नमस्कार, हांव गुरुदास येसू नायक परत एकदा हेच दादाच्या पांयाकडे। आयज अकस्मात हो व्हिडिओ काडटा। आयज शेनवार तारीख 18 आणि फाल्यां तारीख 19। समेस्त गोंयकारांक एक सांगपाक सोदता की आयज हो व्हिडिओ काडपाचें कारण एकूच आसा की फाल्यां दिनांक 19 10 वरांचेर वेलिंग पिरोळ कुंकळ्या जाका आमी VPK म्हणून एक पंचायतीक वळखता, ते पंचायतीन फाल्यां 10 वरांचेर ग्रामसभा जावपाची आसा। म्हाका खबर ना की IITच्या संदर्भात कोणें थंय प्रश्न घातल्या, कोणें थंय प्रश्न विचारल्या, म्हाका खरेंच खबर ना। पूण जे वेलिंगकार आमचे वयर GECच्या सायडीक जे मळे रोयता, जे मळेकार आसा, तांकां हे सरळ सांगणें की फाल्यांच्या ग्रामसभेक तुमी थंय उपस्थित रावा। जर तुमचे ग्रामसभेक हो जर IITचो प्रस्ताव येवना, हो जर IIT हांगा जातली हो जर मुद्दो आनी थंय जर NOC लागून खंयचोच जर विशय जर येयल्लो ना आयज मेरेन तुमच्या पंचायतीन, जाल्यार तुमी फाल्यां एक थंय रिजोल्यूशन पास करा। तुमचे एजंडाय हांवें वाचला, हांवें ऑलरेडी म्हाका नोटीस आयजूच गावल्या, सो ते नोटिसे प्रमाणे हांवें एजंडाय वाचल्या। सो एजंडा वाचल्या तितूर IITचो आनी VITचो खंयचोच विशय ना। जर अख्खे म्हाड्डोळ म्हणजे वेलिंग पिरोळ कुंकळ्या ह्या पंचायतीचे सगळे लोक जर फाल्यां थंय जमले जाल्यार तो एजंडान तो रेजोल्यूशन पास करपाक शकता जे तुमकां जाय। जर तुमकां ह्या दादाच्या सायडीक तुमी ज्या जाग्यार मळे रोयता, हे वेलिंगकार स्पेशली ते मळे रोयता, ते मळेकारांक जर तेंचे मळे सोंपोवन जर थंय IIT घालपाक जाय जाल्यार तुमी फाल्यां ते ग्रामसभेक चला आनी ते पास करून घेया की IIT थंय घाल म्हणून। जर तुमकां नाका जाल्यार फाल्यां तुमी व्हडा संख्येन ते ग्रामसभेक उबे रावात आनी तेजेर तुमचो निर्णय दियात। हांव कित्याक गजाली सांगता, हांव परत दादा फुड्यान येयला कित्याक म्हणटा की हांगसरल्यान हांव वयतलों जेन्ना GECतल्यान आमी सकयल देंवता, तळेवाडा म्हणून आसा, वेलंगाचें नरसिंहाचें देवूळ आसा, तें तुमकां हांव म्हाज्या विज्युअल्सान दाखयतलों। ते झरे कशे व्हांवता, ते झरे खंय खंय व्हांवता, कितें व्हांवता, हे दोनीय कडले झरे तुमकां हांव हे क्लिपानूच दाखयतलों। आनी हांव आतां थंयच वयतां, पयलो वयतां हांव तळेवाडा आनी मागीर वयतलों हांव वेलंगेचें नरसिंहाचें देवूळ। जर हें पुरातन देवूळ आनी तेजी जी सौंदर्यताय आसा, तेजी जी हिस्ट्री आसा, हें सगळें जर सांबाळटले जाल्यार हो आमकां पठार सांबाळपाची गरज आसा। सो हो व्हिडिओ हांव हांगासरल्यान फुडें कंटिन्यू करता। आतां हांव दादा फुड्याच्यान तळेवाड्यार वयतलों, तळेवाड्या वयल्यान हांव डिरेक्टली वेलंगा वयतलों नरसिंहाच्या देवळा कडेन आनी फुडलें संभाशण म्हाजें थंयच आसता। आमी आतां तळेवाडा म्हणटा थंय वयता, पूण तुमी पळोवपाक शकता की इतलो हो रोड कटींग करून म्हणजे सगळो दोंगर कापून हो पळय मातयेचो रस्तो, येदो व्हडलो सांको हो कित्याक लागून सरकार वयर हाडपाक करता गाडीन वचपाच्या वाटेर जावं ते दादाच्या सासायक वचपाच्या वाटेर तुमी पळोवपाक शकता। पळयात हें कितें चल्लां तें, पळयात हो सांको, येदो व्हडलो ब्रीज बांदतात ते पळयात। फुडें हांव ते गाडीन वयतलों आनी तुमकां तें दाखयतलों। हें कटिंग्स पळया, आजून काम चालू आहा। सरकार येदो व्हडलो रस्तो कित्याक करता तें आमकां खबर ना। हांगा लोकांची पळय घरांय आसा। कोणें दुबाव धरचो न्ही। हो व्हिडिओ हांव स्वता गाडी चलोवन हो पळय एका हातीन काडटा, कोणें दुबाव धरचो न्हय। हो पळय वयता वयता दिसून येयलें ही आमची आई जाणटेली हांगा उदक भरता। सो सांगपाक इतलें सोदता की जे पठाराचेर वयर म्हणजे ज्या जाग्यार IIT येता त्या जाग्या वयल्यान जें उदक जिरता ही हांगसर लोक तें उदक पिताय बीन।
यो फुडें या तुमकां झोरो दाखयता. जो झोरो तुमकां हांवें वयर गायीन रावन सांगलो तळेवाड्या वयलो तो झोरो पळय हो पुरातन झोरो. हांवें कमीत कमी 10 वर्सां पयलीं हो झोरो पळयल्लो म्हणून म्हाका त्यो गजाली खबर आसा. फक्त आयच्या लोकांचो रिसोर्स जावपा लागून हो थोडो रिनिवेट केला. लायक एक चिऱ्यांनी बांदून काडला पूण तेजो सोर्स जो आसा तो तसोच आसा. हें उदक व्हांवत आसा आनी तुमी हांगा पळोवपाक येता आयज सुद्दां हे लोक हांगाच फातरीचेर आपले कपडे उमळटा. खंय तुमकां हांवें येतना एक दाखयलें की एक आमची जाणटी आई ती कळसुली घेवन येयल्ली म्हणजे ती सुद्दां आयज तें उदक पिता. खंय लोकांक ते घरा कडेन व्हरपा लागून ती कळसुल्यो घेवन येयल्ली. सो हें झऱ्याचें उदक जे पठाराचेर दादाच्या सासायेच्या सायडीन जे IIT जाता जे वयर वेलंगेचे मळेकार आसा ते मळेकार एक तुमकां नमूद करपाक सोदता की खूब वर्सां फाटीं एक थंय व्हडलो फॅन आशिल्लो विंडमील टायप. त्या फॅनाच्या सायडीक ही IIT बांदपाचो प्रस्ताव आनी दादाच्या संपूर्ण वाठाराक ज्या वाठारांत दादा खंय पासय मारता ही खबर ना बट ते पासय मारता त्या वाठारांत म्हणजे दादाच्या सासायेचो ज्या ज्या जाग्यार वाठार आसा त्या वाठारांत हे सरकार IIT हाडपाक सोदता. सो परत एकदां हांगा रावन उलो मारता हांव हे तळेवाड्या वयल्या लोकांकूय उलो मारता, ते वेलंगेच्या लोकांक उलो मारता, ते मांडोळच्या लोकांक उलो मारता, ते कुंकळेच्या लोकांक उलो मारता आनी ते पिरोळच्या लोकांक उलो मारता की फाल्यां तुमी ग्रामसभेक चला. आतां हांव फुडले जेर वयतलो तो नरसिंहाच्या देवळा कडेन थंय कसो झरो व्हांवता तोवूय तुमकां विज्युअल्स दाखयतलो. चल वेलंगे या. एक अकस्मात दिसलें म्हणून परत येयलो. तुमी हांगा पळोवपाक शकता 75 वर्सां आझादी का अमृत महोत्सव विलेज पंचायत वेलिंग पिरोळ आनी कुंकळ्या 11/8/2023 जे हे तळ्याचें रिनिवेशन केलां आनी हांगा पळय ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचें नांव आसा. लक्षान घेया नरेंद्र मोदीचें नांव आसा आनी हे सगळे नेम ऑफ द फ्रीडम फायटर जे आयज मेरेन हे VPK पंचायतीन वेलिंग पिरोळ कुंकळे पंचायतीन जितले फ्रीडम फायटर आसा तेंची सगळ्यांची नांवां आसा. ही पाटी नशिबान दिसली म्हाका. आतां तुमकां आनी एक पाटी दाखयता. ते पाटयेचेर कोणालें नांव आसा ती पळोवया की हे तळें बांदपाक कोणे कोणे हें रिनिवेट केलां तेंवूय पळोवया. या पयली पाटी ती आनी दुसरी पाटी ही पळय हांगा आसा तेजेर पळयात हांगा कोण कोण आसा ते मनीस. हे इनॉग्रेट केलां फ्रायडे 28 ऑक्टोबर 2022. तितूर नांव आसा ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ WRD वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट बाब सुभाष शिरोडकार दिसता तुमकां. दुसरो गोविंद गावडे, तिसरो ZP मेंबर दामोदर नायक आनी सरपंच आमचे हर्षा गावडे लक्षान घेयात आनी डेप्युटी सरपंच रुपेश नायक हो खुद्द वेलंगेचो आसा मनीस. थंय तुका जितलें म्हाका खबर आसलें हे हर्षा गावडे म्हाका दिसता कुंकळ्यान रावता. दामोदर नायक हो खंय रावता म्हाका खबर ना ZP मेंबर. पूण गोविंद गावडे हो हे कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आमदार आनी हांवें पयल्या ते आयज मेरेन प्रत्येक व्हिडियोन आनी प्रत्येक बायटान म्हणलां की गोविंद गावडेन उलोवपाची गरज आसा. तो गोविंद गावडे हो पळय ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेअर आर्ट एंड कल्चरल गोविंद गावडे. सो हे इनॉग्रेट केल्लें हे तळें हे फुडें या तुमकां दाखयता असोच फुडें यो तुमकां दाखयता. हे पळय हे तळें हे तळ्या वाड्या वयलें जेचेर नांवूच हे तळ्याच्याच रुपान हेजेर नांव पडलां. तुम्ही पळोवपाक गेल्यार ह्या तळ्यान बदक सुद्दां आसा. असो ह्यो मातसो हेचो झूम कर. हेच्या तळ्यान बदक सुद्दां आसात पळय म्हणजे ह्या तळ्यान बदक सुद्दां भोंवतात. हें तळें कितलें पुरातन कितलें ओल्ड आनी हें तळें रिनिवेट करपाक लागून सरकारान इनिशिएटीव घेतल्या. जे अमृत महोत्सव 75 वर्सां जालीं तेजेर अमृत महोत्सव करपाक लागून नरेंद्र मोदीची सुद्दां थंय पार्टी आसा. सो अशें तळ्याचो विस्तारूच जाता जे पठाराचेर उदक जिरता म्हणून आयज हे लोक सर्वाय जाता. हे तळ्याचें उदक हांगसरले लोकल्स कुळागरांनी यूज करता म्हणून ती कुळागरां वसल्या. सो आमी चलता म्हणजे ही पासय मारता मारता हें दिसलें म्हणून हें सगळें दाखयलें. सो तुमी VPK म्हणजे वेलिंग पिरोळ आनी कुंकळ्या हे लोकांनी विचार करचो. फाल्यां तुमची ग्रामसभा आसा. आतां हांव थेट वयता तो नरसिंहाच्या देवळा कडेन. नरसिंहाच्या देवळा कडेन वचोन तुमकां थंयचें कितें आसा तें दाखयता. आमी हे पळय आतां पावल्या नरसिंहाच्या देवळा कडेन आनी हें जें देवूळ दिसता लोकांनी समजून घेवचें. वेलिंगच्या लोकांनी हें वेताळेश्वर देवूळ तुमचेंच देवूळ हें. त्या देवळाच्या पांया कडेन आसा हांव आनी आतां हांव पळय चलत वयर वयता नरसिंहाच्या देवळा कडेन आनी फुडले विज्युअल्स तुमकां तळयेर दाखयता. या
येयात आमी तळये भितर पावल्यात ही दिसता ती सायडीन तळी आनी आमी फुडें फुडें वयतात येयात तुमकां दाखयता मुद्दामून तुमकां दाखयता की वेलणकारांक खबर आसा ते माड्डोळकारांक खबर आसा आनी जे गोंयकार ह्या जाग्यार येयल्यात हे श्री लक्ष्मी नरसिंहाच्या देवळान जे मनीस येयल्यात तांकां सगळ्यांक खबर आसा की वर्साचे 12 म्हयने 365 डेज व्हांवणारो पळय हे नंदीच्या तोंडाच्यान व्हांवणारो हो झरो हे नंदीच्या तोंडाच्यान व्हांवणारो हो झरो हें उदक इतलें निवळ इतलें प्युअर हें उदक तूं पिल्यार तुका कसलीच बाधा जावपाना कारण आमचे जाणटेले सांगता हांव म्हाज्या ग्राफरा कडेन मागता पावस पडो भिजल्यार जाता मोबायल पाड जाल्यार जाता पूण हो व्हिडियो सांगता इतलेंच सोदता हांव की जर विटीके वेलींग पिरोळ आनी कुंकळ्या परत हांव म्हणटा फाल्यां तुमची ग्रामसभा तुमचे कडेन कळकळीची विनंती तुमी जाता तितलो लोक हे ग्रामसभेक चला कारण हे झरे जे लायफ टायम व्हांवताले कितले वर्सां पयलींच्यान व्हांवताले ह्यो तळयो हो आमची सासा हे नरसिंहा श्री लक्ष्मी नरसिंहाचें देवूळ हे सगळो वाठार हो पाटवसार वाठार आसा हे सांबाळपाक लागून तुमी फाल्यां 19 तारीख बरोबर 10 वरांचेर तुमच्या विपीके म्हणजे माड्डोळा पंचायतीन वचपाची गरज आसा हो व्हिडियो आयज सांजचो अपलोड जातलो आतां ऑलमोस्ट जाली 5 सो ऑलमोस्ट एक 7 पयलीं अपलोड जातलो जितले मनशां कडेन हो गोंयकारां कडेन पावता जे मनशां कडेन माड्डोळ वेलींग पिरोळ कुंकळ्या हे मनशां कडेन ज्यांचे कॉन्टॅक्ट आसा अख्ख्या गोंयच्या आनी जे मनीस हे ग्रामसभेक एटेंड जावपाक सोदता हे पंचायतीचे मनीस तेंच्यांनी येवचे आनी हे ग्रामसभेन IIT जाय काय नाका हेजेर एकूच मुद्द्यान तुमी ठराव घेवचो देव बरें करूं वाट पळयता तुमच्या ठरावाची तुम्ही पळयतात GNH.